अध्याय 5 विविध कारणा खातीर पाप परिहाराची रीत. एका मनशान जे कितें पळयलां वा आयकलां त्या विशयान साक्ष दिवंक ताका सपताकाल विचारल्यारी ताणें उलोवंक इन्कार करून पाताक केल्यार आनी अशें ताणें आपल्या अपराधाचो परिणाम भोगूंक आसल्यार वा ताणें कळीत नासतना कितेंय अशुध्द आपडल्यार जावं तें एक अशुध्द रानवट मनजतीचें मोडें जावं तें पोसलेलें मनजतीचें मोडें जावं तें अशुध्द जीवदाळेचें मोडें आनी हे परी तो अशुध्द जाल्यार वा एका मनशान कळीत नासतना मनशाचें कितेंय अशुध्द कसलेंय तें जावं आपडल्यार आनी आपलो अपराध ताका कळीत जाल्यार वा एका मनशान ज्या गजालींनी मनीस चिंती नासतना शपथ घेतात त्या गजालींनी नेणारपणान आनी चिंतीत आसतना बरें वा वायट करूंक शपथ घेतल्यार आनी उपरांत तें ताका कळीत जावन तो गुन्यांवकार जाल्यार हांचे पैकी खंयच्याय एका संदर्भांत गुन्यांवकार जाल्ल्या मनशान आपणें केल्लें पाताक उसारचें आनी आपणें केल्ल्या पातका खातीर हिंडांतली एक बायली मोनजात शेळी वा बकडी घेवन सरस्पराक तिची पातका बली भेटोवची. याजकान त्या मनशाच्या पातका खातीर प्रायश्चित्ताची रीत चलोवची. हिंडांतली मोनजात दिवंक ताका तांक नासल्यार आपणें केल्ल्या पातका खातीर सरस्पराक पातका बली भेटोवच्याक ताणें 2 कोवडे वा 2 तरणे पारवे हाडचे, एक पातका बलये खातीर आनी एक होम बलये खातीर. ताणें ते याजकाक हाडून दिवचे आनी याजकान पयले पातका बलये खातीर वेगळो दवरलेल्याची बली भेटोवची. ताणें ताची गोमटी मोडची पूण तकली मेकळी करची न्हय. बलयेचें इल्लें रगत वेदीचे देगेर शिंवोरचें आनी उपरांत उरलेलें रगत वेदीच्या मुळांत पिळचें. ही पातका बली. दुसरें सुकणें होम बलयेच्या रुपान विधी प्रमाणें भेटोवचें. अशें याजकान त्या मनशान केल्ल्या पातका पासत प्रायश्चित्ताची रीत चलोवची आनी ताका बोगसाणें लाभतलें. 2 कोवडे वा 2 तरणे पारवे लेगीत दिवंक तांकां तांक नासल्यार ताणें केल्ल्या पातका खातीर एफाच्या दांतलो 1 वांटो गोवा पीठ हाडचें. ताणें तातूंत तेल भरसूंचें न्हय वा ताचेर दूंप घालचो न्हय, कित्याक ती पातका बली. ताणें हें पीठ याजकाक हाडून दिवचें आनी याजकान तांतलें मूठभर पीठ उगडासाचे काणिके रुपान भेटोवंक काडचें आनी तें उज्यान लासून सरस्पराक भेटयतात त्या हेर बलयां लासचें. ही पातका बली. हांचे पैकी खंयच्याय एका संदर्भांत त्या मनशान केल्ल्या पातका खातीर याजकान प्रायश्चित्ताची रीत चलोवची आनी ताका बोगसाणें लाभतलें. उरलेलें पीठ अन्न बलये परी याजकाचें जातलें. फारीकपणाची बली. सर्वेस्परान मोयचेक म्हळें, कोणेय एकल्यान सर्वेस्पराक पवित्र आसलेल्यो वस्तू दिवंक नेणारपणान सुकोवन पाताक केल्यार ताणें सर्वेस्पराक हिंडांतलो एक आयब नासलेलो बकरो फारीकपणाची बली कशी भेटोवंक हाडचो. ह्या बकऱ्याचें मोल रुपयाच्या शेकेलांनी पवित्रस्थानाच्या शेकेलाच्या मापान बांदचें. जें कितें ताणें आपल्या पातका वरवीं पवित्र स्थानाक दिवंक उणें केलां तें ताणें ताच्या 5 1 वांटो सडीत मेळोवन भरती करचें आनी तें याजकाक दिवचें. याजकान फारीकपणाचे बलयेचो बकरो भेटोवन ताचे पासत फारीकपणाची रीत चलोवची आनी ताका बोगसाणें लाभतलें. जो कोण नेणारपणान सरस्पराच्या उपदेशांनी आडवरलेलें कितेंय करून पाताक करता तो गुन्यांवकार जाता आनी ताणें आपल्या अपराधाचो परिणाम भोगूंक जाय. ताणें फारीकपणाचे बलये खातीर हिंडांतलो निर्दिश्ट मोलाचो एक आयब नासलेलो बकरो हाडून
याजकाक दिवचो. ताणें ज्ञानार्पणान केल्ल्या अपराधा खातीर याजकान प्रायचिताची रीत चलोवची आनी ताका बोगसाणें लाभतलें. ही फारीकपणाची बली. तो मनीस सरस्परा मुखार खरोच गुन्यांवकार जाल्लो. सरस्परान मोइजेक म्हळें, कोणेय एकलो अनितीचें पातक करून सर्वेस्परा मुखार हे परी गुन्यांवकार जायत जाल्यार, म्हणजे पेल्यान आपणा कडेन जतनाय घेवच्याक दवरूंक दिल्ली वा आडाव दवरलेली वा ताचे तावन चोरलेली वस्त वा हेर खंयच्याय तरान अनितीन आपणा अधीन आसलेली पेल्याची वस्त दवरल्यार, वा आपणाक मेळिल्ली भायर पडिल्ली वस्त मेळोवंक ना म्हूण तसल्या गजालींनी मनीस घेतात, तो कसलोय आडवरलेलो सोपत घेवन फोटप्रमाण केल्यार, तो पातक करून अपराधी जाता. देखून ताणें चोरिल्ली वा अनितीन दवरलेली वा ताचे कडेन जतनाय घेवच्याक दवरूंक दिल्ली वा ताका मेळिल्ली भायर पडिल्ली वस्त, खंयचीय हेर वस्त जाचे विशयांत ताणें फोटप्रमाण केला, ती ताणें फाटीं दिवची. फारीकपणाची बली भेटोवच्या दिसा ताणें ती सगळी फाटीं दिवची, मात न्हय तिच्या मोलाचो 5 वांटो सडीत मेळोवन वारीसदाराक दिवचो. सर्वेस्पराक फारीकपणाची बली भेटोवच्या खातीर ताणें हिंडांतलो आयब नासलेलो एक बकरो हाडचो. फारीकपणाची बली भेटोवंक याजकाक दितात त्या आयवजा प्रमाणें त्या बकऱ्याचें मोल निर्धारीत करचें. याजकान सर्वेस्परा मुखार ताचे पासत प्रायचिताची रीत चलोवची आनी तो कसलें पातक करून गुन्यांवकार जाल्यारय ताका बोगसाणें लाभतलें.